भूमगच्या इष्टनो नमस्कार. हम फादर स्टीवन पेरेरा सर्व कर्मेलीत याजकाचे नावे तुमका या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज ऑगस्ट महिन्याची 20 तारीख सध्याकाळच्या 21व्या हप्त्याचो सोमार, मंडे ऑफ द 21st वीक. आयचो दीस इंटरनॅशनल डे फॉर द रिमेंबरन्स ऑफ द स्लेव ट्रेड अँड इट्स एबॉलिशन म्हणून नमयारला, विश्वसंस्थेने नमयारलेलो दीस. आज आम्ही लिमाची सांतेरेस सेंट रोज ऑफ लिमा एक धार्मिक ही सोडास आम्ही काढतो. एप्रिलच्या 20 तारखेर 1586 इसवेंत स्पेनान जल्मली ती ऑगस्टच्या 20 आणि 4 तारखेर 1617 इसवेंत पेरून तो अंतरता. भोवनो नी बडिनो, फाटल्या दिसांनी आम्ही पोरण्या तेस्तामेंताच्या पुस्तकाचेर नियाळ करनासल्ल्या. सुरवेच्या पुस्तकांचेर उत्पत्ती पुस्तकांत धरन आम्ही रुताच्या पुस्तका म्हणसर आमचो नियाळ मुगदिला. तुमका उडास आसा म्हणून चिंता. आणि आज तावनो आम्ही नव्या तेस्तामेंताच्या थोड्या पुस्तकाचेर आमचो नियाळ आम्ही करतले. आज सांपावलोनो तेसलोनिकागरांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्राचेर आमकां वाचप दिला. आणि मुखल्या थोड्या दिसांनी हेच पत्र तावनो आम्ही नियाळ करतले. तर आईचे वाचच्या पहिले या पत्राविषयी थोडी मुळावी जाणवाई आम्ही जोडूंक प्रयत्न करूया. पाऊलच्या काळार तेसलोनिका एक ग्रेस्त रोमी शहर, ते मसदोनिया प्रांताचे प्रधान नगर आणि व्यापाराचे प्रसिद्ध केंद्र. थंय जुदेवांची व्हड एक वसाहत आसली. आपल्या दुसऱ्या मिसांव पयणार पावलो तेसलोनिकाक पावलो आणि भावार्थ प्रसार करच्या कामांत थोडो काळ थंय तो वावरलो. आपणे धरले दस्तुरेक सरी जावन पहिले ताने जुदेवांच्या सिनेगोगांत शिकोवंक धरले. पटापट 3 साबतांनी शिकयल्या उपरांत थोड्या जुदेवांनी क्रिस्ताक सतमानलो. वेगीनच पावलो हेर जातींच्या लोकां कुशीन परतलो आणि तांकां सुवार्ता परगट करूंक लागलो. हे वेळी जुदेव पाऊलचेर उपराटले. विशेष गडबड जावचे आदींच पाऊलो आणि ताचो सांगाती सिलास त्या शहराक पाट घालून भायर सरले. आपल्या तिसऱ्या मिसांव पयणार पाऊलोन तांकां परत्यान भेट दिली. तेसलोनिकांतलो पयले पावटी तो भायर सरन आतेन शहराक पावल्ल्या वेळार पाऊलुक आपल्या हिंडाचो हुस्को उठलो. कित्याक तेसलोनिकागरांक भावार्थ पसोतो साबार कश्ट आणि विरोधपण भोगूंक मेळिल्ले. तांकां धैर्य दिवन बुजोवचे पसोतो आणि तांची परिस्थिती कशी आसा म्हूण समजून घेवचे पसोतो तिमोथीक ताणें तांचे सरशी धाडले. तिमोथी फाटी येवचे फुडें हेणें पावलो कोरिंताक पावलो. तितल्यार तेसलोनिकांच्या भावार्था विशयंत, तांच्या देवभक्तेच्या उर्बेस्त जिवना विशयंत तिमोथीन पाऊलाक बुजवणीची खबर हाडली. तरी पूण तांचे मदें उपजल्ल्या थोड्या समस्या विशयंती ताणें पाऊलूक सांगून दिले. तिमोथीन हाडलेले वर्देंत एक गजाल अशी आसली
तेसलोनिकचे पवित्र सभेंत सुम्येच्या दुसऱ्या येण्याविषयींत सूक अभिप्राय विस्तारल्या. सुमी येऊसो वेळ लगीनच असा म्हणून भवार्थी चिंतात आणि तो येऊचे आधी मोर्न पावलेले त्याच्या जैतान वाटेरी जाऊचे नात म्हणून ती लेखतात. हेर तोडी सुमी बेगिनच येऊसो असा जाल्यार आपणे कित्याक कष्ट वाऊंट काढी जाय म्हूण सांगून बेकार भोंवतात आणि हेरांच्या गुस्तार जिवान सारते आसात. ही परिस्थिती कळतच पाऊलान गळाई करीनासता हे पत्र धाडले. हातू तेसलोनिकरांच्या भावार्थाची शिफारस करताना तांचे मध्ये उपजल्लो सुम्याच्या दुसऱ्या येण्याविषयींतलो सूक अभिप्राय ताणे तिदविलो. सो हांगासर सा पावलून हे पत्र कित्याक बरयले आणि या पत्रांत कसले सकड विषय आमकां ऐकूंक मेळटात म्हणून मोठ्यान आम्ही समजून घेतले. हे पत्र क्रिस्त शका जेजू आयिल्ल्या 52 इस्वेत कोरिंथ शहरांत बरयले. पाऊलाच्या पत्रां भितरले हेंच पहिले पत्र म्हणून सडावत जाणाऱ्यांचो अभिप्राय. 5 अध्याय हांगासर आसात. पाऊलन बरयल्ल्या 13 पत्रांपैकी हे ताणें बरयल्लें पयलें पत्र. तर आमकां मिसाच्या वाचपांत कितलो नियाळाक वांटो दिला ते आमी समजूंक प्रयत्न करया. इतले या पत्रा विशयींत जराल संगती आमी समजून घेतल्यो आणि हो विषय मतीन धरलो जाल्यार मुखल्या दिसांनी वा तुमी तुमचे इतल्याक हे पत्र वाचून समजूंक प्रयत्न करतना खंडीत जावन तुमच्या आदाराक ते येतले. तर आता आईचे वाचप वाचून तातूंत कितें संदेश आमकां मेळटा ते समजूंक प्रयत्न करया. सा पाऊलून तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 1 वळी 1-5 8-10 पर्यंत. पाऊलान सिल्वानान आणि तिमोथीन देवा आमच्या बापा आणि जेजू ख्रिस्ता आमच्या सुम्यातही तेसलोनिकांत असलेले पवित्र सभेक बरोवचे. कृपा आणि शांती तुमकां. या पत्राच्या सुरवेर कोण हे पत्र कोणाक बरोवचे म्हणून हांगासर सांगला. पाऊलान सिल्वानान आणि तिमोथीन तेगा जाणांनी सांगता मेळून तेसलोनिकान असलेले पवित्र सभेक बरोवचे. आणि हे सांगले उपरांत तो तांकां आपणाचे शुभाशय वा आपणाचे रेखाद पटयता म्हणटा की कृपा आणि शांती तुमकां. कागद बरोवन सवय आसत्यांक खंडीत जावन ही रीत वापरलेली तुमकांय उडास आसतली ते तुमी मोतीक हाडचे. हांव मुखारून वाचता. तुमच्या सुमेस्तांपासून सदांच आमी देवाक अर्गां दिता आणि आमच्या मागण्यांनी कळनासतना तुमचो उगडास काडटा. तुमचो भावार्थ तुम्ही कार्यान दाखोवची रीत मोगान बरोवन तुम्ही काडटात ती वावंटू आणि आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताचेर तुम्ही दवरलेलो तीर बरवसो हे सगळें आमच्या देवा आणि बापा हुजीर आमी सदांच उगडासाक हाडटा. पळया येदळूच आमी प्रस्तावनांत समजून घेतलेले प्रमाणे तेसलोनिकरांतय आसलें बरेंपण सा पाऊल हांगा उक्त्यान
परगट करता. बाबा भयणीनो, तुम्ही देवाक मोगाची, ताणेंच तुमकां विंचल्यांत म्हणून आमी जाणा. कित्याक आमी तुमकां सुवार्ता परगट केल्ली फकत उतरांनी मात्र न्ही, बगार सत्तेन म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी आमकांच लाभलेले दृढ खात्रेन तुमच्याच आदायाक आनी तुमचे मोदें कशें जियेतलें हांव म्हणून तुमी जाणा. वय सुमेचें उतर तुमचेच वरवीं मासिदोनियांत आनी आकायांत गाजत गेला मात्र न्ही, देवातय तुमकां आसा त्या भावार्थ्याची खबर सोमेस्तांच्या कानांत वचून पडल्या. हाचे विशयंत आमी कांय सांगचे म्हूण ना. आमी तुमचे सरशीं आयिल्ल्या वेळार तुम्ही आमकां कसलो स्वागत दिलो आनी उपरांत नीज आनी जिवंत देवाची सेवा करचे खातीर बोंब्यांक सांडून देवातय तुम्ही कशीं परतल्यात ह्या विशयंत तो लोक सांगत आसा. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आनी येवचो आसा त्या क्रोधांतली आमकां निवारतल्या आपल्या पुताक जेजूक सर्गीन तो येताना मेळोवंक कशीं तुमी अत्रेगान आसात हेय ते उलयत आसात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावांनो आनी भयणीनो, भावार्थान भरलेलो मनीस म्हूण जर कोणाकी तुमी वळखतात जाल्यार त्या मनशा विशयंत चिंतना तुमकां कसल्यो सर्व संगती मोतीक उगडासाक येतात. भावार्थान भरलेलो म्हळ्यार चिंत्या एक मागण्याचो मनीस, न्हय नाटका खातीर मागणें करचो, बगार निजाकी एक मागण्याचो मनीस. चिंत्या तुमच्या फ्रेंड्सां मदें एकलो आसा, तुमच्या कुटुंबांत एकलो आसा, वा तुमच्या वाड्यांत फिरगजेन एकलो आसा. जर तसल्या व्यक्ती विशीं चिंतना तुमच्या मोतींत कसलें पिंतूर येता सांगा पळया. जावं पुरो त्या व्यक्तीन तुमच्या एका गरजा खातीर मागल्लें, बेश्टें मागता म्हणून भास दिल्ली न्ही, हांव तुजे पासून मागता बा म्हणून बेश्टें उतरांनी मात्र सांगलें न्ही, बगार मागल्लें आनी मागचे मुखांत्र तुमकां तो उपकार मेळिल्लो. वैगी जावं पुरो तुमची आब वा व्हडली माय कोणताची मोणयो गळोवन आसची आनी तुमी गेल्ल्या वेळार तुमचे लागीं उलोवन तुमचे विशयीं खबर काडची मात्र न्ही, तुमचे पासून मागची. आता ह्या दोनी निदर्शनांनी आमी कितें पळयता वंगे म्हळ्यार तांचो मोग, तांचो भावार्थ खंयगी वयर मळबार न्ही, आमी म्हणटा एब्स्ट्रॅक्ट म्हणून. तांचो भावार्थ, तांचो मोग, तांची काळजी पळोवंक दिसनातलो मोग न्ही, अनुभव करूंक जायनातली काळजी न्ही, बगार तांचो मोग, तांची काळजी, तांचे मागणे पळोवंक मेळचे तसली. तांचे मागणे, तांचो भावार्थ न्ही मात्र तांच्या मागण्याच्या वेळार
बघा तांचो मोग तांचे मागणे तांचो हुस्को करण्यानी सहित पळोवंक मेळटा. दिसपडत्या जिवितांत दिसून येता. नेंगे हांव तुजो मोग करता बा म्हणून केवळ उतरांनी म्हळ्यार पावना, तो मोग करण्यानी दाखोवन दिवंक आसा. आनी कित्याक हांव हें निदर्शन दितां म्हळ्यार केन्ना सांत पावलो थेसलोनिकेकारांचो उडास काडटा तो तांच्या करण्यानी पळोवंक मेळिल्ल्या त्या मागण्याचो त्या भावार्थाचो तो उडास काडटा. हांवें तुमकां म्हळें ह्या पत्राच्या सुरवेर सांत पावलो तांचे थंय आशिल्ल्या बऱ्यापणा विशीं उक्त्यान उलयलो म्हणून. आतां तें बरेंपण ताणें करण्यानी पळयल्लें, ताचो अनुभव केल्लो आनी त्या खातीर थेसलोनिकांचो उडास काडटना तांचे थंय आशिल्लीं ही बरीं कामां ताच्या उडासाक येतात. भावांनो आनी भयणीनो, सांत पावलो विशीं आमी चिंतना आमी चिंतूंक पुरो तो एकलो व्हडलो मनीस म्हूण, व्हडलो हिरो म्हूण. पूण तो एकलो सादो मनीस, म्हजे आनी तुजे बरीच एक मनीस, मांस रगत काळीज आशिल्लो एक व्यक्ती. आनी थेसलोनिकेकारान जेन्ना ताणें भावार्थ तांकां प्रगट केल्ल्या वेळार, जेजूची सुवार्थ तांकां सांगून दिल्ल्या वेळार तांणी ती स्विकार केल्ली रीत ताका मानता. जेजू थंय तांकां आशिल्लो भावार्थ, एकामेका थंय तांकां आशिल्लो मोग आनी कश्ट संकश्ट वेळार एकामेकाक प्रोत्साह दिवन जिविताची आनी भावार्थाची सर्व पंथ आव्हानां फुड करूंक एकामेकाक ताणें दिल्लो प्रोत्साह, कश्टा वेळार निराशी जायनासता एकामेकाक आदार दिल्ली रीत पावलूक एक प्रेरण जाता. आनी ताचे मिसांव मुखारसून व्हरूंक तो ह्या एका थेसलोनिकेकारांत तावन प्रेरण जोडटा. पूण इतलें म्हणटच थेसलोनिकेकारांत अस्कतकाय नातल्ली म्हूण न्ही. ह्या पत्राच्या प्रस्तावनांतच आमी समजून घेतलें तांचे थंय सूख शिकोवन आसली. तांचे थंय जेजू आत्तां येता त्या देखून आमी काम करचें कित्याक म्हणून आळसायेन भरिल्ले मनीसय आसले. म्हणटना तांचे थंय कितलें बरेंपण आसलें गे तितलें वायटय आसलें. ते सक्कड सांत न्हय आसलें. पूण तांच्या उणेपणाच्या किसड तांचे थंय बरेंपण आसलें आनी तें सांत पावलो आज उखलून धरचें एक प्रयत्न ह्या पत्रांत करता. भावांनो आनी भयणीनो, आयचें वाचप जें कितें आमी आयकल्लें, जर थेसलोनिकेकारांनी वाचलें जाल्यार तांणी खंडीत जावन वाचलां. तें वाचता आसतना तांकां कितें भोगलें आसतलें, कशें सांत पावलूक ह्या थेसलोनिकेकारां थंय आशिल्ल्या अस्कतकाये विशीं कळीत आसलें गे, तशेंच ह्या थेसलोनिकेकारांकय तांच्या अस्कतकाये विशीं कळीत आसलें. पूण सांत पावलो कितें करता, तांचे थंय आशिल्ल्या उणेपणाचेर दिश्ट कोंसोवच्या की देव तांचे मुखांतर कशें वावुरता, देव तांचे मुखांतर कसलें बरेंपण हाडटा तें पळोवचें प्रयत्न करता. तांचे थंय भावार्थाचें वांजेलाचें बी सांत पावलोन ओंपलेलें
आणि आता ते किर्लोनो वाडोनो फोळ दिते असा. तेणे हेणे थोडे नाकारी जडां आसात. वीट्स म्हणटा आमी, तणगी कांटेगी आसात, कम्युनिस्टगी आसा. पूण ताच्याकी चड करून देवाच्या उतराचे बेळे वाडते आसा, सडते आसा. भौनो नी भयणीनो, आमी ह्या एका वाचपातावन जिविताक एक लिसांव शिकोवंक जाय. खंयचें लिसांव? केन्ना आमी हेरांक पळयता तेन्ना आमी कशें पळयता आनी त्या व्यक्तीतय आमी कितें पळयता. एका व्यक्तीक आमी पळयत आसतना त्या व्यक्तीतय देवाची कृपा खंयच्या रितीन काम करते आसा ते आमी पळयचे. एका व्यक्तीतय देवाची कृपा खंयच्या रितीन काम करते आसा म्हणून. जायते फावटी त्या व्यक्तीन भावार्थांत, मोगांत, सोंसणीकायेंत, भोगसण्यांत केल्ली अभिवृद्धी आमकां दिसून येना. नेगी दिसल्यारी त्या मनशा थंय आसली अस्कतकाय आमकां चड दिसता, बरेंपण उणेंच दिसता. आमचे थंय हर एकले ते उणेपण आसा, पूण खंडीत जावन बरेंपणूय आसा. आमी कोणी सर्गाक निट्ट वेचे तितले सांती न्ही, तशेंच निट्ट यमकोंडाक वेचे तितले पातकी न्ही. आमचे थंय बरेंपण आसा, सांगतच आमचे थंय उणेपणूय आसा. पूण आमी केन्ना आमचे थंय तशेंच हेरांक पळयतना हेरांतय आसचें बरेंपण पळयता, त्या खातीर त्या व्यक्तीची पाड पडटा आनी तें बरेंपण आनीकी चडीत करूंक उत्तेजन दिता. तेन्ना त्या व्यक्तीच्या वाडावळीक आमी कारण जाता. मात्र न्ही, आमी त्या व्यक्तीक देवाच्या दृश्टेन पळोवंक शकता. पळया, जेजून आपणाच्या शिसांक विंचतना वा देवान पोरण्या तेस्तामेंतांत प्रावाद्यांक विंचतना ते कोणी 100% परफेक्ट आसले मनीस न्ही. तांचे थंय जायती अस्कतकाय आसली. पूण जर हांवें ह्या व्यक्तीक आपयलें जाल्यार आनी जर हो व्यक्ती हांवें आपयता आसतना सई म्हणत जाल्यार आनी जर ह्या व्यक्तीक म्हज्या बेसवांनी हांव बरोवन जाल्यार हो व्यक्ती कितें जावंक पावतलो म्हणून देवान आनी जेजून पळयलें आनी ताणें तांकां आपयलें आनी तशेंच घडलें. त्या देखून मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो, जावं पुरो आमच्या भुरग्यांतय, जावं पुरो आमच्या व्हंकलेतय, जावं पुरो आमच्या न्हवऱ्यातय, जावं पुरो आमच्या मालगड्या कुटुंबाच्या सांद्यांतय, जावं पुरो आमच्या शेजाऱ्यांतय, जावं पुरो आमच्या कामाच्या जाग्यार आसच्या इतर लोकांतय आमी सदांच बरेंपण पळोवंक प्रयत्न करया आनी त्या बरेपणा विशीं आमी तांचे लागीं उलोवया. केवल आमी पळयल्यार पावना, बदलाक त्या व्यक्तीक आमी सांगूंक जाय, अळे तुवें पोरो त्या व्यक्तीक भोगशिल्ली रीत निजाकी म्हाका एक वर्तें प्रेरण. पळय, तुवें म्हजे पासून तूं मागलय पळया, त्या मागण्याच्या बळान आज हांव बरो जाला. पळय, तुवें पोरू त्या कश्टांत आसलेल्या मनशाक पावल्ली रीत निजाकी वर्ती. पळय, सांगूंक जाय आनी त्या व्यक्तीक ताचे विशींत समजणी दिवंक जाय. मात्र न्ही, आनीकी ताणें तसले एका बऱ्या शेगुणांत वाडच्याक आमी प्रेरण दिवंक जाय. चिंत्या, एका व्यक्तीक भोगसण्याच्या शेगुणांत तो आतां 50% आसा वा 60% आसा. आमी आतां उत्तेजन दिवचे मुखांतर ताणें 60 आसलें, 70%, 70% आसलें, 80%, 80% आसलें, 90% करन अशें त्या बऱ्या शेगुणांनी ताणें वाडोवंक साध्य आसा. सांपावलो
ह्या पत्रांत तशेंच हेर पत्रांनी तो हेंच काम करता. तर ह्या सांव पौलू तावनो हे लिसांव आमी शिकया. हेरांतय आसच्या अस्कतकायेच्या की तांचे ते आसचें बरेंपण आमी पळोवया. त्या विशयींत उक्त्यान तांकां सांगया आनी त्या बरेपणांत तांणी आनिकी वाडच्याक तांकां आमी उत्तेजन आनी प्रेरण दिवया. हे मिसांव संपूर्ण एक हाडूंक देवाचो आदार आमी मागया. भोवन न्ही भणिनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता म्हळ्यार देवातय आसच्या संबंधांत आमी संतोष पावोवंक किर्तनगार आमकां आपयता. देवा आनी आमचे मदें कितें संबंध आसा त्या संबंधा विशयींत आमी संतोष पावोवंक आपोवणें दिता. चिंत्या, हांवें कांय एक व्हडलें साधन केलें जाल्यार त्या विशयींत हांव हेरांक परगट करता. कितें म्हळ्यार त्या मुखांतर म्हाका संतोष जाला आनी तो संतोष हांव हेरांतय वांटून घेता. चिंत्या म्हाका डिस्टिंक्शन मेळ्ळें वा चिंत्या कांय म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळें जाल्यार त्या विशयींत हांव हेरांक परगट करता. तो संतोष हांव वांटून घेता. तशेंच हांगा म्हज्या आनी देवा मदें आसच्या संबंधा विशयींत हांवें संतोष पावोवंक किर्तनगार आपयता. सांपावलून तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत तेंच केल्लें. तांचे ते आसलेल्या बरेपणा विशयींत, देवात तांणी दवरलेल्या भावार्था विशयींत, भावार्थी जिवीत तांणी जिवच्या त्या रिती विशयींत तो संतोष पावता आनी तो संतोष आपणाच्या पत्रांनी तो परगट करता. देवातय संतोष पावचें एका भावार्थ्याचें लक्ष्य. आनी केन्ना एक व्यक्ती देवाच्यो वाटो सोदता ताचे थंय देवी संतोष पावता. तर आतां ही चिंतना मतीन दवरून हें कीर्तन आमी मागया. श्लोक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भक्तांच्या सभेन ताची होगलीक गजया. इस्रायल आपल्या रसनारांतय उल्लासूं. सियोनान आसलेली आपल्या राजांतय संतोसूं. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. नास केळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. वियोल विण्यार संगीत करूं. सर्वेस्पोर आपल्या लोकांतय संतोसता. दुबल्या धाकट्यांचें तो तारण करता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. भक्त आपणाक लाभलेल्या जैता पासोत संतोष पावूं. मांद्रेर न्हिदोन आसतेनास उल्हासाचे उद्गार ते सोडूं. आपल्या देवाची वाकणणी जिबेर आसूं. ताच्या सर भक्तांक हिस्स जावं महिमा आनी वडवीक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर.
कोविड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोविड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्गां दितां. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. कोविड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्वपुतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भौन आनी भयणीनो, फाटल्या दिसांनी आमी बायबल डायरी विशयंत तुमचे लागीं उलयते आसा. येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी 3 भासांनी प्रगट करता. कोंकणी, इंग्लिश आनी कन्नडा भाशेन. फाटल्या 5 वर्सांतावन आमी हे मिसांव करते आसा. आनी ह्या बायबल डायरेंत खरी एका दिसाची वाचपाचेर नियाळ, त्या दिसाची कीर्तन, एक मोठवे मागणे, त्या सांगता खरी एका दिसा मनोजी जाल्ली मागणी, नोवेना, चलती मागणी, कुमसरात तयाराई सक्कड आटापता. आनी ही बायबल डायरी आमी छापता. आनी त्या संदर्भी आमी बायबल डायरेची पानां स्पॉन्सर करूंक आपोवणे दिता. तुमच्या जल्म दिसा संदर्भी, तुमच्या लग्नाच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी वा कुटुंबान देवाधीन जाल्ल्या सांद्यांचो उडास काडून त्या दिसाची पेज तुम्ही स्पॉन्सर करी येता. पेज स्पॉन्सराक 1000 रुपये आमी जमो करता. आनी ह्या पयशे मुखांतर आमी दुबळ्या भुरग्यांच्या प्रत्येक जावन दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आमी आदार जाता. सुमार 100च्या चड कुटुंबां आसात. त्या कुटुंबांतल्या आवय बापायक दोळे दिसनात, पूण भुरगीं बरीं आसात, तांच्या शिकपाक आमी आदार दिता. आनी बायबल डायरी छापले उपरांत आमी तुम्ही कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान ती डायरी घराच पोस्टार धाडून दिता. तुम्ही वापर येत, तुम्ही हेरांक गिफ्ट जावन दिव्येत. आनी अशें वर्सभर त्या दिसाचें वाचूंक नियाळ करूंक तुमकां आदार मेळटलो. ह्या दिशेन तुम्ही खंयचे पुरा पेज स्पॉन्सर करतात त्या विशयंत म्हाका तुम्ही व्हॉट्सअपार तिळसिया वा फोन करा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. आता या दिसा जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा.
प्रत्येक जावन फादर प्रदीप पिंटो कर्मिलीत, फादर राजेश मार्ता कर्मिलीत, सिस्टर सुझेन बरोडांतली कर्मिलीत भितरली माद्र, मेनेलिक मेस्किटा फातोर्डा गोवा तावन, ಆಸ್ಟನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಕಟ್ಪಾಡಿ ಉಡುಪಿ ತಾವನು, ಸೇರಾ ಅಲ್ಮೇಡಾ ಕುಂದಾಪುರ್ ಉಡುಪಿ ತಾವನು, ಟೆರೆನ್ಸ್ ಮೈಕಲ್ ಪೀಟರ್ ಅರಾನ್ನ ಬೆಂದೂರ್ मंगळूर तावन. तुमका जन्म दिसाचे शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणता देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. तशेंच जेसन रोहन नरोना अग्रार मंगळूर तावन, पॉल लोपेज लोवर कासरकोड होन्नावर तावन, विक्टर आणि सोफिया डिसोजा वामंजूर मंगळूर तावन. देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस आनी नवो हप्तो मागता. जे कोण येदोळू तांची नांवां बायबल पेज स्पॉन्सर खातीर दिल्यांत तुमकां आमी अर्गां दिता, दिन वसता. तशेंच हेर कोण आमच्या मिसवान हात मेळोवंक सोदतात तुमी आमकां संपर्क करचो. नंबर परत्यान सांगता 9481263229. हांव फादर स्टीवन पेरेरा. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा मोग असो.